मनुष्याची गरज किद्या पडली की प्लॅनच वयल्यान प्रिपेर जावन येयला का किदें हो प्रश्न परतून एकदा उद्भवता आनी तोच प्रश्न हांव करूंक सोदता डीसीपी मिनिस्टराक आयज पेडण्याच्या जनतेक गरज आसा रोजगाराची आयज पेडण्याच्या जनतेक गरज आसा जी जमीन मोपा एअरपोर्टार गेल्या तेचो मुंबतलो अजून मेळूंक ना तेचे सगळे पैसे इडीसीन पडलेले आसात ते वितरीत करपाचे आयज पेडण्याच्या जनतेक गरज आसा आयुष हॉस्पिटलांत नोकऱ्यो घेऊन दिवपाची आयज पेडण्याच्या टॅक्सीवाल्यांक गरज आसा थंय स्वतंत्र काउंटर दिवपाची हे न करिनासतना आयज इतल्या मोठ्या प्रमाणांत जमीन कन्वर्जन करपाचो प्रश्न उद्भवता सरकारा कडेन मास्टर प्लॅन आसा काय कितें हेजो मोपा एअरपोर्टाचो पहिल्या फेजीचे काम काबार जाले तीन फेजीचे काम उरला अजून तांच्या म्हणण्या प्रमाणे सो कितले लोक थंयसर येतले कितले लोक थंय वास्तव्य करतले त्या लोकांचे रावपाचे हेल्थाचे हे सगळे प्रश्न आसा कशे काय तुम्ही सोडयतले आयज पेडणे सबंद तालुको पाणयाच्या अभावी चलता लायट मेळना तेंका रस्ते पिड्यार जाल्या ज्यो बेसीक एम्युनिटीज म्हणटा जे गरजेची वस्तू आसा लायट पाणी उदक रस्ते हेची परिस्थिती जर पयशे आसा जाल्यार अक्षरशः खराब जाल्ली आसा तेजेर आमदाराय लक्ष घालिना आनी जे मिनिस्टरांक कन्सर्न आसा पेडण्या बरोबर पेडण्या बद्दल तेकाय तोय लक्ष घालिना सो एकंदरीत पेडण्यांक कितें जाय हे हांवें मांडलेले आसा पेडणेकारांक हो प्लॅन मान्य ना हे आंदोलन प्रखर जायत वयतले दोन दीस पयली वजरे गांवच्या ग्राम पंचायतीन ठराव पास केला आमकां हो प्लॅन स्क्रॅप जावो म्हणून सो म्हणणे मांडप हे नाच सो हेजेर आनी प्रत्येक पंचायतीन ह्यो ठराव घेवपाचो चालू आसा आनी सगळे जे ठराव आसा हे प्रत्येक भरतलेच ते सो म्हाजो डिमांड आसा सरकारा कडेन डीसीपी मिनिस्टरा कडेन की चडूय ताणून धरूं नाका हो जो प्लॅन आसा जर सरकार पेडण्याच्या जनतेचे आयकपाक रेडी आसा जाल्यार आयज पेडण्याच्या हरेक जनतेचो सूर आसा की हो प्लॅन स्क्रॅप जावचो म्हणून म्हज्या फुडल्या मुखार हांव मागता प्रणव करप तुमकां संबोधीत करतलो हो जो पेडण्यान सध्या इशू चालू आसा झोनिंग प्लॅनाचो आनी तेजेर जे काल तेंच्यांनी कितें नाटक करून दाखयला नाटक हांव ह्या कारणा खातीर म्हणटा की जे आतां अभ्यासान दवरला हे ते अभ्यास म्हणजे फक्त फटींगपणा ह्या सरकाराची फटींगपणा ह्या डीसीपी मिनिस्टराची फटींगपणा ह्या डीसीपी डिपार्टमेंटाची फटींगपणा हे आतां अभ्यासान दवरला म्हणजे कितें तुमचो लोकांचो लक्ष गेलो मातशे लोक वगी जाले लोकांक मागीर एक आंदोलन थंड करपाचो म्हणजे कितें सांग ते सस्पेंडेड दवरप तेंच्यानी ते टोटली टर्मिनेट करूंक ना टोटली स्क्रॅप करूंक ना ते जस्ट एक काडून मातशे सायडीक दवरला म्हणजे लक्ष गेलो मातशे लोक वगी जाले काय ते हाडून परत मारपाचे थंयसर माथ्या लोकांच्या आनी परत आपणाक जाय जाय तशे जागे कन्वर्ट करपाचे जाय जाय ते करपाचे हे करता तुम्ही कोणा खातीर गोंयकारांचो पेडणेकारांचो कितें भितर फायदो आसा पेडणेकारांक कितें भितरल्यान पेडणेकारांचेर कितें इफेक्ट पडटलो हे तुम्ही चिंतला हे कोणा खातीर करता तुम्ही जेंचे तुम्ही जागे भायल्यांनी कोणी तरी जागे घेतल्यात जे दिल्लीकार आसात जे आनी खंयचे कोण कोण भांगा येवन जेंच्यांनी जागे घेतल्यात तेंच्या वांगडा तुमचे कितें कनेक्शन आसा तेंच्या वांगडा कितें तुमचे सेटींग आसा म्हणून तुम्ही हे जागे घेतल्यात आनी जागे जे कन्वर्ट केल्यात आतां कांय जायत्यो अश्यो हे आसात तेतूर एक एक तुका म्हाजे कडेन आतां एक हांगासर गुगल इमेज आसा हांगासर प्लॉटींग ऑलरेडी केल्लें आसा हे प्लॉटींग केल्ले आसा आनी तो तुमी आतां ह्या हेजेर पळयशात आतां न्यू झोनिंग प्लॅनाचेर सेम जागो हांगासर पळय कन्वर्ट केल्लो आसा म्हणजे हे तुमी अशे पयली आतां जागे पयली तुमी विकतले सगळ्या लोकांक आनी तेंकां मागीर फायदो करून दिवपाक तुमी हे अशे झोनिंग आतां चेंज करतले हेचे डिटेल्स आमी तुमकां दिता मागीर पूण हेतून हे अशे तुमी करता हो आतां हे तुका एक मोर्चेचो एक्झाम्पल दिला अशे कितलेशे पेडणे तालुक्यान अशे जागे आसात की तेंच्यांनी ते पयली कोणी तरी तेंच्या कोणी तरी विकले तेंचे म्हणटा हांव कित्याक हे तेंकां इतले फेवर करतात आमच्या पेडणेकारांच्या अगेन्स्ट मांद्रेकारांच्या अगेन्स्ट वचून तेंकां फेवर करता म्हणजे हे तेंचेच जाले हे आमचे न्हू हे मिनिस्टर आमचे न्हू हो गव्हर्नमेंट सरकार आमचो न्हू हो तेंचो सरकार म्हणून
हाँ आता लोकानी दोळे उगडूंक जाय, लोकानी चितूंक जाय की हे करता ते कोणा खातीर करता, कित्या खातीर करता. आता तेणी तो एबियन्सान दवरला तरी सुद्दां आमी मोगी रावपाचे न्हू, आमी हे आंदोलन चालूच दवरूंक जाय आनी चालू दवरतले. जे ऑब्जेक्शन फायल करपाची जी हे आसा प्रक्रिया आसा ती चालू दवरूंक जाय. कोणा कोणाक ऑब्जेक्शन आसा तेंच्यांनी ती फायल करूंक जाय, तेंच्यांनी ते घेवन फुडें वचूंक जाय. नाजाल्यार हे कितें करतले फुडें, अशेंच करतले आमकां दाखयतले कितें तरी, मागीर लोकांक थंड करपाक तो फाटी घेतले मातसो, परत हाडटले आमच्या माथ्यार मारतले. आमकां कळनासतना एक दीस हे परत हे करतले, इम्प्लिमेंट करतले हो प्लॅन आनी तो जागो कन्वर्ट जातलो. मागीर आमचे कडेन कांय उरचें ना, आमच्या पेडणेकारांचे अस्तित्व सोंपतले हांगासर. जे आतां ऑलरेडी तेंच्यांनी मोपा एअरपोर्टाक लागून तेंच्यांनी ते हे केला, मोपा एअरपोर्ट ऑथॉरिटीच्या खंयच्या तरी हेतून हे करून तेंच्यांनी जागे दिले, विकले ऑलरेडी. आनी थंयसर कॅसिनो येवपाक आसा, आतां थंयसर ज्यो बिल्डींगो येवपाक आसा, फ्लॅट्स येवपाक आसा, थंयसर कोण रावतले? आमच्या गोंयकार रावतले, पेडणेकार रावतले, आमचो हरमोचो मांद्रेचो लोक थंयसर वचून फ्लॅट घेतलो ना घेवचो? थंयसर लाखांनी लोक भायले येवन रावपाचे आसा आनी भायले लोक येयले काय ते आमचो आमची संस्कृती हाडचे ना, ते आपली संस्कृती थंयच्यान हांगा घेवन येतले, ते आपले सगळे हांगासर हे हाडटले. लँग्वेज चेंज जातली, पेडण्याची लँग्वेज पेडणेकारांक लँग्वेजी खातीर वळखतात. सपोज पेडण्याची लँग्वेज इतली युनीक आसा, ती लँग्वेज उरची ना आमची, ती लँग्वेज गोंयान उरची ना, खंय उरची ना. आतां आमकां आमचे लँग्वेजीन आमकां वचत थंय मुंबय वचो आनी खंय वचो आमकां वळखतात रोखडे लँग्वेजी वयल्यान, आमच्या एसंटा वयल्यान वळखतात. पूण हे उरचें ना, ते जे लाखांनी लोक येवन हांगा रावतले पळय, फुडें फुडें कळचे ना कोण पेडणेकार आनी कोण खंय. पेडणेकारांक सोदचें पडटलें आमकां. आतां मेट्रोनी जशें जालां पळय आतां तशी आमची हालत जातली, हे आमी जाग घेवया. सो हेच्या खातीर आमी आतां सगळ्यांनी उठोवन येवपाची गरज आसा. पेडणेकारांक स्वताचो स्वाभिमान आतां राखपाक स्वताच्या हातीन घेवपाची गरज आसा. हे पॉलिटिशियन, हे मिनिस्टर कांय करपाचे ना, हे सरकार कांय करपाचे ना आमच्या खातीर. हे सरकार जावन आसा फक्त